ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. 예수 तू जाऊन असाय मनीस जाल्लो देव, सैमांतून देव तरी तुझ्या समासंपणाक लोपतोन तो रावलो नाय. आमचे सवे मनीस जावन जियोंक तू आशिल्लोय, आणि मनशांनी स्वचे सगळे कष्ट मनीस जावन तुवें सोंसले. एका मनशाक कितें सगळी बेजाराय येता, कितें सगळी खंत आसा, कितें सगळें दूख आसा, कितें ताचे वळवळे आसात, ताणे भोगची नालिसाय ती कितें आसा, आत्मांतो कितें आसा, लज ती कितें आसा, ती हर एक तुवें अनुभव केली. आमचे गतीन तू जियेल्लोय, आमच्या कष्टां दुखांत तू रिगलोय, आणि देखून हे देवा आमकां खरेपणी समजोवचें तसलो दुसरो देव ना. आमचे कष्ट लक्षिल्ल्यान समजोवचें तसलो दुसरो देव आमकां ना. आणि तू ये देवा आमचे सगळे कष्ट, आमचे वळवळे जाण आसलो तू आमकां जगतो आधार दिवंक तू शकताय. आमच्या कष्टांतले तू आमकां वयर उबारोवंक तू शकताय. आमच्या जिविताक नवी दिशा तू दिवंक शकताय. हेंच तुवें केलें. इजिप्तान कोसतोन आसलेले इस्राएल परजेतय. ह्याच खातीर तुवें तुज्या पुताक हे देवा बापा ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. ताणें आमकां ताचो आधार दिवच्या. हे जेजू ह्या संवसारांत आसतना तुवें तुजो आधार दिलोय. आणि विविध रितीने कष्टांत आकांतांत आसलेल्या त्या कष्ट आकांतांतले तुवें वयर काडले. आमचे मदें मुड्या रुपार तूं हजर आसाय. आमकां समजल्लो तूं, आमचे कष्ट सोंसलो तूं. तुजो आधार दिवन आमकां तुज्या भावंडांक तुजे समोर एकठांय जाल्लेल्या तुझ्या शिसांक तुझे ते सदांच एकवटून रावंक आशेवच्या तुझ्या पाटलावदारांक तुजो आधार दिवन
आमकां सवस्काय दी, आमकां भलायकी दी, आमकां शांत समाधान दी म्हणून या वक्ता तुझे आराधन करता आसतना आमी मागता. परदिंद इळिद देवा नीनादे रोटिय रूप, परदिंद इळिद देवा नीनादे रोटिय रूप, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ನನಗಾಯಿತು ರಕ್ಷಣೆಯು, ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. वै जेजू, तुझे समोर आम्ही आसां, तुझ्या हजरपणांत आम्ही आसां. विश्वास दवरून, पातळी दवरून, तुझेर वंदोन आम्ही जियेता. तुझे विणे आम्ही जियोंक शकना म्हळ्यार 7 जाणां जावन आम्ही हांगासर आसां. कशें एका फांट्याक वाळीतावन जीव वेता, कशें एक फांटो वाली वरवीं वेच्या त्या जिवा वरवीं फळादीक जाता, तशेंच ये जेजू तुझे वालीचे फांटे जावन आसलेले आमचे जिवीत फळादीक जायचे जाल्यार तुझे तावन आमकां सकत मेळोवंक जाय. तुझे तावन आमचे थंय सकत वाळोवंक जाय. आनी हे जेजू तुका लागीं सरून तुझे थंय एकवटता आसतना ही सकत आमकां मेळटा. आयच्या दिसा ह्या मागण्याक आमी हजर जाल्या. ह्या मागण्यान तुझे थंय आमी एकवटता. ह्या आमच्या विश्वासाक लागून आमचो आनी तुजो मनशांचो आनी देवाचो एकवट जाता. आनी ह्या एकवटा वरवीं आमचें जिवीत फळादीक जाता, आमचें जिवीत बळादीक जाता, आमचें जिवीत सक्तेवंत जाता. हे फांटे ते फळादीक जातात, जिवान भरलेले ते जातात. केदेंच ते सुकानात, तांकां कातरची गरज पडना. असले फांटे आमकां कर, फळ दिवचे फांटे आमकां कर. आनी ह्या खातीर हे जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांत ती तुजी सकत आमचे जिवीत हे फांटे भलायकेन दवरची ती सकत. ह्या फांट्यांनी फळां दिवंक करचे तसली सकत तुझे ताण ह्या वक्ता वळोवन येवंक दी. हांगासर भावार्थान ह्या मागण्यान तुझे थंय एकवटच्या हर एकल्याक ही सकत मेळोवन दी, हे बळ मेळोवन दी, हे सत्व तुझे तावन तांच्या जिवितांत वाळोवन येवंक दी. आनी ह्या वरवीं जें कितें आमचें जिवीत तें फळावीन करता, सुखाशें करता, पिडेस्त करता, ते सगळे अंश आमचे तान पळ धांवोवन दी, पयस वचोवन दी. तुजी सकत आमकां बळादीक फळादीक जिवाळ करून दी आनी आमचें जिवीत बळादीक फळादीक करून दी म्हूण आमी मागता.
പൂർവജരു ഉണ്ടരു മന്ന ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರು ಉಂಡರು ಮನ್ನಾ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುತ್ತಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ये समय यीशु ख्रिस्त आमका बळवंत करचे आमका बरें करचे दुसरे नाव या संसारांत ना तुझे नाव आमका सक्तेन भरचें तसलें नाव आयच्या दिसा आमी तुझे समोर आसां तुझ्या या पवित्र नावां समोर आमी आसां तुझ्या या पवित्र हजरपणा समोर आमी आसां ये जेजू या तुझ्या नावा मुखांतर या तुझ्या हजरपणा मुखांतर जी कितें सकत आमचें तें वळोवंक जाय जे सक्तेन आमकां बरें जावंक जाय ती सकत या वक्ता तुझ्या आराधन करता आसतना तुझी स्तुती करता आसतना तुका वंदन दिता आसतना आमचो भावार्थ तुझे तें तुझ्या हजरपणा तें आमी प्रकट करता आसतना आमच्या विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता आसतना ही सकत आमकां लाभून दी आनी हे सक्ते वरवीं आमची पिडा पयस वचून दी या सक्ते वरवीं भलायकी आमच्या थंय उरोवन दी या सक्ते वरवीं सगळी खंत दूख आमचे तान पयस वचून दी शाश्वत समाधान आमचे थंय रास करून दी आमचे जिवीत कश्ट फूट करूंक सक्तेन भरून दी आमच्या जिवितांत फुडें वचूंक आमकां प्रेरण लाभून दी आमच्या जिवितांत आसलेलो सगळो अंधकार या तुझ्या सक्ते वरवीं या तुझ्या हजरपणाच्या उजवाडा वरवीं पयस वचून दी आमचे जिवीत सदांच ते उजवाडाचे जावं दी जी कितें खोटी सकत जे कितें वायट सकत आमकां तुजे तान पयस करता आमचे जिवीत कश्टांचें करता आमच्या जिवितांत आमकां संतोष मेळनाशें करता ही सगळी सकत वायट सकत तुजे तान वळोवन येवच्या त्या बऱ्या स्पिरितांत आमकां बरें करच्या त्या स्पिरितांत पयस वचून दी आनी अशें येसू जेजू क्रिस्ता तुज्या ह्या हजरपणाच्या त्या सत्ते मुखांतर त्या हजरपणा मुखांतर आमकां मेळच्या त्या आशिर्वादा मुखांतर आमचें जिवीत बरें जावं दी नंदन जावं दी हालेलुया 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 हालेलुया
अर्घां तुका सम्या जेजू अर्घां तुका सम्या जेजू भोगलाप तुका सम्या भोगलाप जेजू तुका सम्या जेजू स्तुति तुका सम्या स्तुति जेजू तुका सम्या जय जेजू जय तुका सम्या जय जेजू जय तुका सम्या वंदन जेजू तुका सम्या वंदन जेजू तुका सम्या महिमा जेजू तुका सम्या महिमा जेजू तुका सम्या आराधना जेजू तुका सम्या आराधना जेजू तुका सम्या जेजू हालेलुया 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 मगळ भावांनो आनी भयणींनो आमी समजना उबे रावया जो आमच्या वांजेलांत जेजू क्रिस्त त्यांनी माण्या जेवणाच्या संदर्भात शिसांक दिवच्या त्या शिकवण्यांत अशें म्हणटा कोण म्हजो मोग करता आनी कोण म्हजो मोग करता म्हणून उपादेश पाळचे मुखांतर दाखयता ताचे थंय हांव येता ताचे थंय बाप येता आनी आमी दोगी येवन तांचे थंय वस्ती करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो जो कोण ह्या जेजूचो मोग करता आनी ह्या जेजूचो तो मोग करता म्हणून ताणें दिल्ले ते उपादेश पाळच्या मुखांतर दाखयता तो केदेंकच एक सुरो न्हय प्रेज द लॉर्ड ताचे थंय जेजू आनी बाप वस्ती करतात जेजूचे आनी बापाचे घर आमी जावंक पावता आमी हर एक पोटी म्हणटा पवित्र आत्मा आमचे थंय वस्ती करता म्हणून ते आमी पातयेता त्या देखून सांत पावल म्हणटा तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याची तेंपलां तें तुमी नेणांत गे म्हणून तो विचारता पवित्र स्नाना वरवीं आमी हर एकलीं त्या पवित्र आत्म्याचे तेंपलां जाल्या ते तुमी विसराल्यात गे म्हणटा तो आनी त्या देखून हें तेंपल त्या पवित्र आत्म्याक योग्य जावचे रितीन तें आमी सदांच दवरूंक तो आमकां आपयता आनी आयच्या दिसा जो आमच्या सुवार्थेंत जेजू आमकां म्हणटा पवित्र आत्मा मात्र न्हय बदलाक देवी जेजूय आमचे थंय वस्ती करूंक येतात आनी आमी ताका ताणें वस्ती करच्याक एक जागो आमी तयार करूंक जाय आनी तो कसो जागो आमी तयार करचो ताचें उतर आयकून ताच्या उपादेशा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोन जर मगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत ह्या जेजूचो मोग करूंक आमी सलवाता ताचे उपादेश पाळूंक आमी सलवाता आमी हर एकांत ते एक सुरींत जाता आमी एक एकलीं जाता एक सुरपण आमकां दोसता आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना पिडा येता आसतना ती सोसूंक आमी शकना आमी देदेस्पर जाता आमकां कितें करचें म्हणून कळना सगळ्यो वाटो बंद जाल्ले बरी आमकां जातात कित्याक आमी एक सुरी ह्या देवाक ह्या जेजूक आमचे थंय येवच्याक आमी एक जागो तयार करूंक ना त्या देखून मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या दिसा ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार रावून आमी जेजू लागीं आमी सांगया जेजू आमी हर एकलो तुजो मोग करता आमी हर एकलो तुजो मोग करता तुवें आमकां दिल्ले ते उपादेश आमी पाळता तुवें आमकां तुजो मोग करूंक बापाचो मोग करूंक आनी शेजाऱ्याचो मोग करूंक तुवें आमकां आपयलाय सेवक जावन जियोंक तुवें आमकां आपयलाय पाताक पयस दवरूंक तुवें आमकां आपयलाय आमच्या मनांत काळजांत नितळ आमी रावोंक तुवें आमकां आपयलाय 8 बागे दिवन 8 बागेचें जिवीत जियोंक तुवें आमकां आपयलाय हे जेजू हे सगळे आमी आधार
आमचें जिवीत आमची कूड तुजे वस्तेक योग्य जावचो एक जागो जावन आमी सदांच दवरता आनी ह्या वेळार खंड जावन आमी एक सुरी जायना आमचे ते बाप पूत पवित्र आत्मा त्रिंदाद वस्ती करता देखून आमी हर एका काळार हर एका वेळार हर एका कश्टांत हर एका दुखांत हर एका पंतवानांत आमी सौगां जाता हांव पवित्र आत्मो जेजू आनी देव बाप त्या देखून हे जेजू आमच्या आत्म्यांत ये आमच्या काळजांत ये सदांच आमचे तें वस्ती कर आमकां एक सुर्यांक तूं सांडिनाका पाता करूंक आमकां तूं दिनाका उपदेश पाळूंक तूं आमकां शिकय उपदेशांची वाट आमकां तूं दाखय आनी आमचें जिवीत तूं बरें कर वस आधार मागून हें गीत आमी गावया बा येसु देवा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ आनंदವು वैमकाळ भावांनी बहिणीनो जेजू क्रिस्त आमचे ते वस्ती करता आसतना आनी ताचे सगळे सर्गेचो बाप आमचे ते वस्ती करता आसतना आमचें जिवीत तें संतोषाचें जिवीत जाता आमचो संतोष मुखार भावांनी आनी बहिणीनो ताचे तावन मात्र येता तर आमचें तें वस्ती कर आमचें जिवीत ताचे बिडार कर आनी ताचो आनंद ताचो मोग आमकां दिवन आमचें जिवीत सदांच तें सोभायेन बर म्हणून हें गीत गावन आमी मागया आमचे हात आमी वयर उबारया येसु देवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾ ನೀ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ
ने बा येसु देवा बा येसु देवा बा एन्नात्मा के बा देवानी बरलु बाळल्ल आनंदवे बा येसु देवा पवित्र आत्मा मांग्या अंजिके नाचिके या संशय गुणवानिगी आत्माನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಸಂಶಯ ಗುಣವಾನಿಗಿ ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया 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 येशू में जेजू ख्रिस्ता तुवें तुझे कष्ट मरण लागीं आयले म्हणटा आसतना तुझ्या शिसांक तुवें सांगलें तुमकां हांव एक मजत दराक दिता आनी तो सगळ्यो सत तो तुमकां शिकयतलो तुमकां तो सताक आपण व्हरतलो येशू में जेजू ख्रिस्ता ह्या पवित्र आत्म्याक आमचेर तुवें धाडलाय पवित्र स्नान मुखांतर दिल्लो तो पवित्र आत्मो ताच्या गुणांनी आमकां बरो ताच्या शक्तीन आमकां बरो आणि ताच्या फळांनी आमकां बरो आणि ताचो आधार आमकां केदेंच सुखान अशें तो आमकां आधार दे आमच्या पथकाक लागून आमच्या कतकायक लागून आमच्या क्रोधाक लागून ह्या पवित्र आत्म्याचो आधार आमच्या तावन कांड बरी नाका बदलाक ह्या पवित्र आत्म्यान सदांच आमकां भरलेलें दवर आणि तशेंच तुजे उपदेश पाळच्या मुखांतर तुका आनी बापाक आमचें जिवीत वस्तेचें निवास करूंक तूं आमकां आधार दे आणि अशें तुमच्या तेगाय सवें आमचें जिवीत नंदन जातलें बळादीक जातलें फळादीक जातलें तें बरें जातलें वो उपकार आमकां कर म्हणून हे जेजू तुजे समोर रावून आमी मागता हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या हांव करी दाखवल आनी म्हजो बाप तोठा माली म्हजे तें आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा तुमी जाल्यार हांव येदोळूच तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात तुमी म्हजें तें एकवटान रावा तेन्ना तुमचें तें एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली तें एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजें तें
एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक शकनात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. आमी सुमेस्तां बसया. मोगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी करचें हर एक काम तें फळादीक जायचें म्हणून आमकां हर एकल्यांक आशा आसा न्ही गे. हर एकल्यांक एक ल्हानशें जड रोयल्यार या लायल्यार तें झाड वाडाचें, त्या झाडार फळां जायचें म्हणून आमी आशेता. जर एक जड बावन आयलें जाल्यार मेलें जाल्यार आमी सुरसुरता. आमी सुरसुरता. मुखार भावान आनी भयणीनो, आमी सगळीं कोणाचें काम? देवाचें काम. देवाची रचना. त्या देखून देव कितलें आशेना जायत आमचें जिवीत फळादीक जायचें म्हणून. देव आशेता मोगळ भावान आनी भयणीनो, आमचें हर एकल्याचें जिवीत फळादीक जायचें म्हणून. आनी त्या देखून तो आमकां विशेष रितीन हें आमचें क्रिस्तांवांचें व्हडलें भाग तो कितें करता गे म्हळ्यार विशेष रितीन आमकां ताचें तें एकवटायता. एकवटायता. आनी हो एकवट कसो गे म्हळ्यार वाली तें फांटें एकवटलेल्या बरी. आज जेजू यांस सांगता. तो म्हणटा आमी सगळीं वालीचे फांटे आनी तो जावन आसा वाल. तो जावन आसा वाल. त्या देखून आमचें जिवीत फळादीक जायचें. आनी जेजू आमकां एक सत्राय सांगता. ती कितें गे म्हळ्यार जर ताचे थंय आसून क्रिस्तांवां जावन पवित्र स्नान घेतलेली जावन आसून जर आमी फळ दिना तेन्ना आमकां फांटे समेत कातरतात. फांटे समेत कातरतात. कातरलेले फांटे बावतात. बावलेले फांटे उज्यांत घालतात. आनी हर एक पोटी पवित्र पुस्तकांत उजो म्हणलो शब्द येता आसतना तो उजो खंयच्याक सरी केला? यमकोडाक. यमकोडाक. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, फळां भरीत नातलेलें जिवीत तें यमकोडाक वेता. यमकोड म्हळ्यार कितें? यमकोड म्हळ्यार कितें? ताचें डेफिनेशन ह्या वाक्यान सुलभेन अशें दिव्यात. यमकोड म्हळ्यार दुसरें कितेंय न्हय. देवातें शाश्वत जावन आमी देवातावन शाश्वत जावन आमी विंगड आसचें तें यमकोण. देवा सोवे नातलेलें जिवीत यमकोण. देवा सोवे नातलेलें जिवीत यमकोण. त्या देखून मोकळ भावांनो आनी भयणीनो, आमचें जिवीत फळादीक करूंक जेजूचें उतर आमकां आपयता. आमचें जिवीत कशें आमी फळादीक करचें? कशें आमी फळादीक करचें? थोड्यो संगती आतां वाचलेल्या वाचपांत आसलेल्यो त्यो तुमचे समोर हांव दवरतां. त्यो चीत दिवन आयकायात. हांवें सगळें वाचप वाचूना. ह्या सगळ्या वाचपांत आसलेल्यो संगती आतां ह्या नियाळा वेळार तुमचे समोर हांव दवरतां. पयल्यान पयलें जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार फळ दिनातलेले फांटे ते कातरतात न्हय गे. आनी इल्लेशे फळ दिवचे ते फांटे सडीत तांणी फळ दिवचे खातीर ते सावरून बेंडटात न्हय गे. सावरतात मात्र.
इंग्लिशांत ताका कितें म्हणटात प्रुनिंग म्हणटात न्ही गे प्रुनिंग प्रुनिंग करता आसतना सगळो फांटोच कातरतात गे आं सगळो फांटो कातरनात न्ही गे केवल इल्लें सवर्ण इल्लेशें बेंडतात मात्र कित्याक सडीत फळ मेळचे खातीर दिवचे खातीर आनी आमी आमकांच सवर्ण बेडूंक आसा आमी सडीत फळ दिचे जाल्यार जर मगाळ भवनान बेंडून आमी आमकांच सवर्ण बेंडिना आमचें जिवीत फळादीक जायना प्रेज द लॉर्ड इल्लेशें फळ आतां दिता जाल्यार मागीर तें फळ दिनातलेल्या फाट्या पर्यंत जाता त्या देखून सवर्ण बेंडचें कशें आमी आमचें जिवीत सवर्ण बेंडचें जेजूस आमकां सांगता कशें गे म्हणून तो म्हणटा हांवें येदोळूस उलयलेल्या उतरांद्वारे ताच्याशी सांगतो म्हणटा ताच्या त्या निमाण्या जेवणार ताच्या समोर आसच्या त्या 12 जाणां शिसांक उद्देशून तो म्हणटा हांवें तुमकां येदोळूस दिल्ल्या शिकोवणेद्वारे उतरांद्वारे तुमी येदोळूस सवर्ण बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरें जाल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून मगाळ भवन आनी भयणीनो देवाचें उतर आमकां कितें करता गे म्हळ्यार आमकांच सवर्ण बेंडोवंक आदाराचें जाता त्या देखून सांपाल म्हणटा देवाचें उतर जावन आसा तलवार म्हणून न्ही गे तलवार म्हणटा न्ही गे 2 दारेंचे तलवारी बरी म्हणून तो म्हणटा आनी त्या देखून देवाचें उतर म्हळ्यार तलवारेन आमी आमकांच सवर्ण बेंडयेत त्या देखून मगाळ भवन आनी भयणीनो देवाचें उतर आमी निरंतरी वाचची गरज देवाचें उतर वाचता आसतना कितें जाता म्हजें जिवीत खंयच्या रितीन देवाच्या उतरांक सरी जावन आसा खंयच्या रितीन तें देवाच्या उतरांक सरी जावन ना तें म्हाका कळटा न्ही गे देवाचें उतरच वाचना जाल्यार म्हाका कळोंकूच कळना हांव देवाच्या उतरां प्रकार जियेता गे या देवाच्या उतरां प्रकार जियेना गे म्हणून म्हाका व्हरोन पळोवंक जाता गे जायना त्या देखून मगाळ भवन आनी भयणीनो देवाचें उतर दिसपट्टें वाचची संवय कोण करता पळया ताका त्या देवाचें उतर म्हळ्यार तलवारेन ताका तो सवर्ण बेंडोवंक साध्य जाता आमकां कळटा कितें आमी सवरीचे कितें आमी काडीचे कितें आमी बेंडीचे कितें आमचे तावन पयस आमी करीचे तें आसल्यार आमचें जिवीत फळादीक जायना म्हणून आमकां कळटा त्या देखून तें गेल्यार मात्र आमचें जिवीत फळादीक जाता म्हणून आमकां समजता आनी त्या देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो देवाचें उतर निरंतरी वाचा एक संवय करा तुमच्या भुरग्यांक की ही संवय येवच्या बरें करा परूस एकलो चेडो आयिल्लो तो हांव चिंता 7व्या क्लासींत गे 8व्या क्लासींत कितें गे आसा म्हाका समा उडास ना ताची आवय पाप सरल्या एका वर्सा पयलें 3ऱ्या भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत एक 2 म्हयन्यांनी कितें स्ट्रोक जालो काय ती सरली आतां तें निमाणें भुरगें चेडूं भुरगें ओजाना म्हणून ताका नांव दिलां त्या भुरग्याक तें बाळशाकी अण्ण आयिल्लें तें धाकटेंशें आसा तांचो मालगडो पोत तो म्हणटा हांवें येदोळूस सगळो बायबल वाचून जाला म्हणटा तो काली प्रभातांचे 2 बूक मात्र कितें गे बाकी उरल्यात काल्यांगे म्हणा लागलो सगळो बूक ताणें वाचून काडला पळय मगाळ भवन आनी भयणीनो मुडबेळ्ळेच्या एका चेडवा विशयान तुमी युट्यूबार वाचलां जावं पुरो ताणें सगळो बायबल वाचला मात न्हय सगळो बायबल बरयला सयत ताच्यात हँड रायटिंगार ताणें बायबल बरयला पळय कितल्यो बऱ्यो संवयो देवाच्या उतराक चड लागीं जावंक देवाचें उतर चड आंतरीक करूंक त्या देखून देवाचें उतर सदांच वाचा त्या देखून एक रूल अशी आसा ती तुमी पाळा
नो बायबल नो ब्रेकफास्ट, नो बायबल नो बेड. ही रूल समजलें गे? हर एकल्यानी ही रूल पाळूंक जाय. नो बायबल नो ब्रेकफास्ट, नो बायबल नो बेड. त्या देखून सकाळी उठल्या कुडले व्हॉट्सॲप ओपन करिनाकात. कितलीशीं जाणां आसा सकाळी उठल्या कुडले व्हॉट्सॲप ओपन करचे, अशें करचें. मागीर परतन पटी, मागीर थंय जावन युट्यूबाक वेचें. एक रील मुखार मेळ्ळ्यार जालें. एक रील जालें, 2 रील जालीं, 3 रिलां जालीं, 4 रिलां जालीं. तुमचें जिवीत त्या व्हॉट्सॲपाच्या मॅसेजा वरवीं, त्या युट्यूबांत आसलेल्या रिला वरवीं तुमकां कितें गरज ना पळय तें बेणूंक जायना. बदलाक तांचे वरवीं कितें तुमच्या जिणेंत गरज ना पळय तेंच येता मगळ भावान आनी भयणीनो. तेंच तुमकां आवरत करता, तेंच तुमकां ताच्या अधीन करता. तुमचें जिवीत फळादीक जायना. ताच्या बदलाक कितें करा गे म्हळ्यार पयलें उठोन इल्लें मागणें करा. एक ल्हानशी पॅसेज जाल्यार वाचा, इल्लो नियाळ करा. पळया तुमचें जिवीत कशें फळादीक जाता गे पळया. हांवें एक रूल केला. ती कितें म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत आयिल्ली रूल. हांवें काल एलराम ऑफ करचें मात्र. ताच्या उपरांत हांव मोबायल इंटरनेट ऑनंत करिना. हांव ऑनंत करिना. हांवें केदाळ करचें गे म्हळ्यार ताका वेळ आसा. पयलें उठचें, मागणें करचें, मीस करचें, ब्रेकफास्ट जाल्या उपरांत हांवें थोड्या वेळाक कोणाचे इम्पॉर्टंट मॅसेज आसात म्हणून पळोवच्यो आनी ऑफ करचें. ताच्या उपरांत जें कितें देवाच्या उतरांक संबंद जाल्लें आसा तें हांवें वाचचें, तें हांवें वाचचें. त्या देखून म्हाका भावनान बीन असली रूल तुमचे कन्न घेया. उडासोवरा नो बायबल नो ब्रेकफास्ट, नो बायबल नो बेड. त्या देखून देवाचें उतर म्हाका भावनान बीन आमचें जिवीत फळादी करूंक आमकां एक हातेर आमच्या जिवितांतले सगळे नाका जाल्ले सगळे संगती काडूंक आनी जें कितें आमकां गरजेचें आसा तें आमचें कन्न घेवंक देवाच्या उतरांत आसलें दुसरें सदान ना. दुसऱ्यान मगळ बाबानो आनी भयणीनो आमी कितें करूंक आसा. तुमी उडास दवरा. ही शिकोवन जेजून केदाळा दिल्ली निमाण्या जेवणा वेळार, जो आमच्या वांजेलान मात्र ही शिकोवण आसा. निमाणे दीस आनी उपरांत जेजू मरोंक वेता न्ही गे. त्या निमाण्या जेवणार जेजू कितें करता? पयलें उंडो घेता, दाकांचो उंडो घेता. ही म्हजी कूड म्हणटा, तुमचे समोर पंच म्हणटा. ताच्या उपरांत तो कितें उखलता? दाकांचो रोस उखलता न्ही गे. दाकांचो रोस उखलून तो कितें करता? ही म्हजें रगत म्हणटा आनी तांकां दिता. पळय मगळ भावान आनी भयणींनो, पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमी कितें जाता म्हळ्यार ह्या आमच्या वालीतय आमी फांटे चड आनी चड एकवटलेले जाता. हें ताचें रगत, ताची कूड आमी सेवलेल्या वरवीं कितें जाता? आमी एकवटलेलीं जाता. वायन दाखातावन मेळिल्लो तो आनी आमी पळयता ओ दाकांचो सोरो दाक्यांतावन आयिल्लो आनी दाखो जावन आसा ह्याच वालीचें फळ. आनी आमी हें फळ हो दाकांचो सोरो जेजूचें रगत जावन बदललें तें आमी घेता आसतना आमी ताचें तें एकवटलेलीं जाता. त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो दुसरी संगत कितें म्हळ्यार आमकां फळादीक करची सक्रामेंत आनी तें जावन सडीत जावन पवित्र एवकारिस्त. पवित्र एवकारिस्त. त्या देखून म्हाका कळीत ना आमी आयताराच्या मिसाक सुका नासतना वचोंक जाय.
खंयचेय काजार आसा जावं पुरो थोड्या आतांच्या दिसांनी आयताराच्यान काजारां दवरतात वॉलां दवरतात आनी कितें फंक्शन आसतात तुमी प्लॅन करूंक जाय तुमी प्लॅन करूंक जाय खंयच्याय एका जाग्यार खंयच्याय एका इगर्जेंत त्या वेळार मिसाक पावचें बरें या सोनवाराचे मिसां दवरतात आयतारा तुमकां बिजी आसा जाल्यार खंयच्याय एका इगर्जेंत खंय सोनवाराचे मीस आसा इल्लोसो पेट्रोल गेल्यार वणना इल्लोसो वेळ गेल्यार वणना मिसाक वसा आयताराचे मीस खंयच्याय कारणांक तुमी सुखा नाकांत कित्याक म्हळ्यार हो येवकरी सामका ताचे तें एकवट आयता आनी आमकां जिजवायच्या सुवार्थान कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हजें तें एकवटलेल्या करीत तुमी फळ दिवंक सखनांत आमचें जिवीत फळादीक जायना ह्या येवकरिस्तांत आमी तयार करून उर्बेन आमी एकवटलेल्या वरवीं मोगळ भावन भयणून आमचें जिवीत फळादीक जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी सांगता आमी कितें करयात की म्हळ्यार थोड्यांचे भाग कित्याक म्हळ्यार देवान तांकां इगर्जेच्या लागसारच तांकां घर बांदून करपा दिल्या आदार दिला हांवें मुस्तपटी पळयलां आनी दुसऱ्या पदरापंची चिंतापियन्स कितें की म्हळ्यार इगर्जेक कोणें लेट येवन पावचें कोणें लेट येवन पावचें इगर्जेच्या बोवारीं कोण आसन पळय तांणी लेट येवन पावचें कोण पयस आसन पळय ती वेगळी अर्दें वर्स 15 मिनटांच पयलीं येवन पावतात आमकां देवान एक वर्तें भाग दिलां वेगळी पावोंक मस्त वेळी गरजेन करचोंक पूण आमी कितें करता तो वेळ न्हिदोवंक गी आनी कितें आमच्या दुसऱ्या कामांक आनी कितें उलोवंक आनी हरी संगतीक आमी उपयोग करता ह्या संगतीक आमी उपयोग करिना त्या देखून कोणाची घरां सांपळ्या मोगळ भावना ही गरजेक लागशी आसात तांणी सदां मिसाक वचचें भोव बरें कितें पण कर कितें पण सर्कस कर हांवें पळयलां मस्त जाणां येतात हर एक कुटुंबा समेत मिसाक येवचें हांवें पळयलां म्हज्या गवळीक म्हज्या अनुभवांत सदां मिसाक वचोंक जायना जाल्यार एक 2 जाल्यार एक एक्स्ट्रा मीस जाल्यार एका हप्त्यांत करात कित्याक म्हळ्यार हे मीस तुमकां एकवटायता आनी तुमचें जिवीत तें फळादीक करता ही दुसरी गजाल आनी निमाणी गजाल कितें गी म्हळ्यार आमी तें हर एकल्यानी करूंकच जाय आसलें जाय की आमकां देवातावन कितें विंगड करता पळय तें आमी आडावंक जाय कितें आमकां देवातावन विंगड करता कितें पाताक न्हय पाताक म्हळ्यार तें पाताक आमकां देवातावन विंगड करता तुमी पातका विशयांतले शिकोवण पवित्र सभेन दिल्ले शिकोवण तुमी वाचल्या की म्हाका कळीत ना पातकांत 2 विविध वांटे आसात खंयचे पुरो पथकां आसात एक पथकां म्हणटात न्हय गे विनियल सिन्स म्हणटात इंग्लिशांत मागीर एक महापथकां इंग्लिशांत कितें म्हणटात मॉर्टल सिन्स मॉर्टल म्हळ्यार तीं पथकां आमच्या मरणांक कारण जातात मरणांक ल्हान पथकां कितें करतात की म्हळ्यार मोगळ भावन बेनिनो आमचें तें आसलेलें दैवीक जिवीत उणें करतात इल्लेशें उणें करून हाडटा समजलें गे तुमकां कशें एका मोटकेक एक ल्हानसो बुराक आसल्यार उदक लागीं खाली जावन येता 2 बुराक पडल्यार आनीक फास्ट खाली जाता 3 बुराक पडल्यार आनीक चड उदक खाली जाता तशेंच हर एक पथकां ल्हान पथकां कितें करतात की म्हळ्यार आमच्या भितर आसलेलें तें दैवीक जिवीत उणें करतात मॉर्टल सिन महापथा कितें करता की म्हळ्यार आमचें तें आसलेलें दैवीक जिवीतच काण सोडता आमचें तें दैवीक जिवीत ना जाल्यार मोगाळ भावना बेनिनो आमचें तें दैवीक जिवीत उणें जायत आयल्यार आमकां खंय तावन सकत मेळची आमचें जिवीत कशें तें फळादीक जावचें आमी केल्लें कितेंय तें कशें तें समृद्ध बरीत जावचें जायना त्या देखून मोगाळ भावनान बेनिनो आमी करीचे जाले तिसरी गजाल कितें म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी आमची पथकां आमी उणें करी जाय उणें करून न्हू ती 0 हाडी जाय
हो जावन आसूंक जाय आमच्या जिविताचो उद्देश, हो जावन आसूंक जाय आमच्या जिविताचो उद्देश. हाचेच खातीर आमकां आपयलां. कसो सर्गीचो देव तुमचो संपूर्ण तशेंच तुमी जाया संपूर्ण. आमी विद्यार्थी या जेजूचे, वो आमचो मेस्त्री. जेजून आमचं सांगलेलें आसा शिसान मेस्त्री सारकें जाल्यार जाल्यार पुरो. आमच्या आपोवणें तें मोगाळ भावान आनी बेनिनो मेस्त्री सारकें जावचें. केदाळा मोगाळ भावान आनी बेनिनो आमचे पाताक उणें करन, महापातकां आदारी नासतना रावन आमचें जिवीत त्या मेस्त्री सारकें आमी करता गे. कशें या मेस्त्रीचें जिवीत फळादीक जालां गे, तशेंच त्या मेस्त्री सारकें जाल्लेल्या आमच्या हर एकल्याचें जिवीत दुबावा विणें हांव म्हणटा तें फळादीक जातलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावान आनी बेनिनो आमचें जिवीत फळादीक करचे खातीर ह्यो 3 संगत्यो आमी दिसपरतें करूंक आमी प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें देवाचें उतर दिसपरतें आमी वाचचें. दिसपरतें हर एका दिसा आमी वाचचें, हर एका दिसा आमी वाचचें. दुसऱ्यान येवकारिस्तांत आमी भाग घेवचो आयताराचें सुखान नासतना, आनी साध्य जाल्यार हप्त्यांत 1 या 2 एक्स्ट्रा मिसां आमी भेटोवंक प्रयत्न करचें. वेळार वेचें मिसाक चीत दिवन आयकोवचें वाचपां मागणी, आनी तयाराय करून वेचें. आमसोरान वेचें न्हय, मिसाक तयाराय करून वेचें, प्रिपेर्ड जावन आमी वेचें. ताच्या उपरांत तिसरें सरितीचीं पातकां आमी कितें करचें, पयस करचें, आमचें तान विंगड करचें. पातकां विणें आमी सदांच जियोंक प्रयत्न करचें. एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी धांपया. जेजू लागीं आमी मागया. येसू मे जेजू क्रिस्त, आयच्या दिसा ही वर्त शिकोवन तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता. येदोळस पवित्र स्नान मुखांत आमकां तुजे वालीचे फांटेकन घेतलेल्या खातीर तुका आमी अर्घां दिता आसतना, तुका आमी दिन आसतना आमी तुजे थंय एकवटलेलीं आसून आमी सदांच फळादीक जायचें म्हणून तूं आशेताय. आनी ह्या खातीर तुजें शिकोण आमकां तुवें दिलाय, तुजें उतर आमकां तुवें दिलाय. हें उतर घेवन त्या उतरा प्रकार जियोंक, त्या उतरा प्रकार आमच्या जिवितांत कितें ना तें सवरून बेणूंक, आनी आमचें जिवीत तुज्या उतरा मुखांत फळादीक करूंक आमकां आदार दी. तुवें आमकां तुजीच कूड आनी रगत दिल्याय, आनी ही कूड आनी रगत आमकां येवकारिस्तांत मेळटा. आनी येवकारिस्तांत तुजी कूड आनी रगत आमी सेवता आसतना आमी तुजें थंय एकवटलेलें जाता, आनी हो एकवट आमचें जिवीत फळादीक करता. त्या देखून आयताराचें सुखान आसतना मिसाव कोसोवंक आमकां आदार दी. साध्य जाल्यार हप्त्या मदें मिसाव कोसोवंक आमकां कुरपेन भर. आनी हे जेजू तुवें आमकां सांगलें पातकेजीनी बदला आनी बरी खबर सतमना. पाताक सांडूंक तुवें आमकां उलो दिलोय, कित्याक पाताक आमकां आमचे भितरलें तुवें दिल्लें तें जिवीत तें नास करता आनी आमकां यमकाणाक व्हरता. तुजें थंय आमकां एकवटलेलीं दवरिना. त्या देखून ल्हान पातकां या व्हड पातकां आमच्या जिवितांतलीं सगळीं तीं पातकां पयस दवरून तुका एकवटलेलीं जावन रावूंक, तुज्या सारकीं जावंक, आनी तुजें बरें आमचें जिवीत आमी तुजे कृपेन तें फळादीक करूंक आमकां कृपा दी. हो आदार, ही मजत आमकां जण एकल्याक हांगासर तुज्या समोर आयिल्ल्या हर एकल्याक फावो कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पवित्र नांवान. आमेन. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, वर्सित हांव तुका सुम्या जेजू, वंदित हांव तुका सुम्या जेजू, आराधान तुका सुम्या जेजू. आमी उबी रावया. एक घडीभर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, या जेजू समोर आमचें जिवीत फळादीक करच्या आमच्या सुम्या समोर जें कितें आमच्या जिवितांत उणें आसा, ज्या जिवितांत आमचे कश्ट आसात, आमची पिडा आसा, ताचे समोर आमी दवरया. आमच्या पातका वरवीं, सुम्यांतान विंगड सरलेल्या वरवीं, देवाच्या उतराक सरी जावन जियेनातलेल्या वरवीं आमचें जिवीत आमी निर्फळ केल्लें आसा, कश्टांचें केल्लेलें आसा. जेजू लागचें बॉक्सांनी मागता आसतना आमच्या जिवितांतले सगळे कश्ट
सगळी पिडा पयस कर म्हूण आमी मागया आनी सदांच ताका एकवटोवन जियेवची मनशां आमकां कर म्हणून आमी मागया जायत्या जाणांनी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा कॅन्सर पिडेन कश्टांची आमची एकली भयण आसा तिचे पासून प्रत्येक जावन आमी मागया जेजू क्रिस्ताचे गूण करचे सकत आमी एकवटान ताचे लागीं मागलेलो फळ जावन ही बरी करचे सकत तिचे थंय पाशार जावंक दी आनी कॅन्सराक कारण जावन ते सगळीं पाड सेल्स नाश करून दी आनी बरीं सेल्लां ताचे तें वाडोवन तिचे तें वाडोवन दी आनी ती बेगीनच भलायकी बरी जावं दी म्हणून आमी मागया ऑटिझम आसलेल्या पिडेस्त भुरग्यांक पासून मागोवंक सांगलेलें आसा संबंद बरो घोव बायलां मदें बरो संबंद नासलेल्या जोड्यां पासून मागोवंक सांगलेलें आसा भुरग्यां पासून मागोवंक सांगलेलें आसा तांचे बरें रिजल्ट येवचे खातीर बरो फुडार तांकां मेळचे खातीर विविध कारणां खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा काम मेळचे खातीर विजा येवचे खातीर रीण फारीक जावचे खातीर पयशांचो आर्थीक अडचणी पयस वेच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा सैरिको मेळोवंक मागोवंक सांगलेलें आसा ह्यो सगळ्यो गरजो आमच्या सुम्या समोर आमच्या देवा समोर जो आमच्या सर गरजांनी आमकां पावता ताचे समोर आमी दवरया मोगळा जेजू तुजेर विश्वास दवरून तुजेर पातीन दवरून आमी हांगा तुजे समोर आसा तुजेर पातीन दवरून आयलेल्या हर एकल्याक तुवें ताणें पातयेवन मागलेलें तुवें तांकां दिलें आनी अशें पिडेस्तां बरीं जालीं कुरड्यांक दीस मेळ्ळी थोट्यांक चलोवंक जालें मेल्लें सयत जिवन जालें कटकार नितळ जालें देंवसार लागले देंवसारांतून मुक्त जाले आज आमी तुजे समोर इस सुटका तुजे तावन आमी जोडून घेवचे खातीर हांगासर आसा जे काकुळचे दिश्टेन तुवें पिडेस्तांचेर दिश्ट घाली त्याच दिश्टेन हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक तूं पळय आनी ताच्या गरजांत तूं पाव तुजी सवळी पडून तुज्या एकाच उतरान आनी बाबर्तान तुका लागीं सरून तुजो स्पर्श अनुभव केल्ल्याचो फळ जावन आमकां सुमेस्तांक गरजेचे सवस्तकाय भलायकी शांती समाधान सुटका मेळोवन दी म्हणून आमी मागता परत हे मागणी आमी करता तुज्या पवित्र सक्तेवंत नांवान आमेन अर्गां तुका सुम्यान जेजू होगलाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान जेजू वंदन तुका सुम्यान जेजू आराधना तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू हालेलुया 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 मोगळ पावन बेनून आमी सुमेस्तान ती बेर पडया आनी आमच्या सुम्यांचे आशिर्वाद आमचेर आमी मागून घेवया गावन गीत या देवाडा सक्रामेंता Diavoda Sacramenta Sastang naman karuya Purvilya त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवून वेच्या अस्कद विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापा तसे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता
या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.